मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता तर आमी मरयेच्या जल्मांत तयार आयच्या नवें आरंभ करना साव आयचो विशय जावन आसा मरी देवान विंचून काडली दू आयच्या पयल्या वचपा सांबाळून तसले गांवच्या लोकांक सांगून आसा पळया तुमी मोगान जिवचें पळोवन म्हाका संतोश जाता हेंचे मोगाचें जिवीत तुमी मुंदरसून व्हरा तुमचें दिसपडतें काम प्रामाणीकपणान करा एकामेका सांगाता समाधान जिया म्हणून तांकां उलो दिवन आसा वय हेंचे सांबावलेचें उतरां आमच्या मतीन दवरून घेवन आमी कुटुंबां पळय सभेन समाज मोगान आमी जियेल्यार आमचें दिसपडतें काम आमी विश्वासीपणान केल्यार हर एकल्या सांगाता आमी समाधानान जियेल्यार आमचें जिवीत हेरांक एक बरी देख जावंक पावता हो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत जेजू सोबीत काणी सांगून आसा एका धन्यान तेका चक्रांक तालेंतां दिवन घेवन तो परगांवांक गेलो आनी फाटीं येवन तांचें लेग घेवंक लागलो पयलो नौकर आयलो ताका 5 तालेंतां दिलीं ताणें चडटी 5 तालेंतां जोडये धन्यांक फाटीं दिलीं आनी धनी संतोश पावता आनी ताका सबासकी दिता दुसरो नौकर आयलो ताका 2 तालेंतां दिलीं ताणें चडटीक आनी 2 तालेंतां जोडयेन धन्यांक फाटीं दितना ताकाय धनी सबासकी दिता तिसरो नौकर आयलो ताका 1 तालेंतां दिल्लें ताणें तें पुरून दवरलें आनी 1 नाणें तो फाटीं दिता तवळ धनी कठीण रागार जाता ताका आळश्यानी नश्टी चाकर म्हणून ताका शिक्षेक वळख करता तर ह्या काणयेद्वारे आज जेजू आमकां सांगून आसा की देवान आमकां ह्या संवसारांत जल्म हाडला आमकां हर एकल्या विविध देणी देवान दिल्लीं आसात त्या देखून देवान दिल्लीं देणी आमी बरो उपयोग करियेन एक दीस आमी देवाक आमच्या जिविताचें बरें लेख दिवंक जाय आनी देवाची सबासकी आमी जोडूंक जाय म्हणून आमकां हो संदेश पाठोवन आसा जर तर देवान दिल्लीं देणी आमी विबाड केल्यार पूर्ण दवरल्यार उपयोग नासतना रावल्यार एक दीस आमी शिक्षेक वळख जातले हांव म्हणली चत्राय ह्या काणयेद्वारे दिवन आसा तशें आयच्या नव्यानाचो विशय जावन आसा मरी देवान विंचून काडली धू वयसरेस्परा देवान सांजो किमानी साताना ताच्या उतर प्रयेर हे चेडू भुरग्यांचे देणें फावो केलें आनी ह्या चेडवा भुरग्याचे देवाची नदर पडली ती जल्मातनांच देवान तिका पाप करता नासतना गर्भी समोरचें भाग फावो केलें आनी ह्याचे दुवेक देवान आपल्या धू जावन विंचून काडली आनी ह्याचे दुवेक देवान आपोणें दिले आपल्या पुताची आवय जावच्याक तवळ मरी म्हणटा हांव सोम्यांचे चरण दासी तुज्या कुचे प्रमाणे जावं अशें मरयेन सगळें आपलें जिवीत देवा समर्पून दिलें देवाची मोगाची धूती जाली देवाचे कुशी तिणें कालतेमान गायलो देवाची कुशी तिणें प्रामाणीकपणान केली देवाच्या उतरा प्रमाणे ती जियेली आनी अशें देवाची कुशी करयेन देवाची मोगाची धूती जाली सोडंदराची आवय जाली आनी आज आम्हा सर्वांची ती आवय जावन आसा तर सरेस्परा देवान हेंचे भाग आमकां समेस्तां फावो केला आमकां सर्वांक ताची भुरगीं जावन ताची मोगाची पुता आनी दुवा जावं देवान आपुणें दिला पोसना दिसा आमकां हर एकल्या देवान मुळपातकांतलें सोडोवन ताची मोगाची भुरगीं आमकां केलात आपल्या पुता सांगात आमकां ताचे मोगाचे पुता आनी दुवा जावंक आपुणें दिला तर मरी बरी आमी आमचें जिवीत देवा समर्पिल्यार आमी जिवितांत देवा पयलो जागो दिल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार देवाची खुशी आमच्या जिवितांत आमी केल्यार आमी मरे बरी देवाची मोगाची पुता आनी दुवा जावंक शकता तर मरे बरी आमी देवाची खुशी करन देवाची मोगाचे पुता आनी दुवा जावंक आमी प्रयत्न करया